गीत घेऊया A7. सेवाच्या जोडूया, ताच्या मंदिरात जमूया, देवाच्या दोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरात जमूया, सोर्वेस्पराचो पोरूं, दोंगरा परस मोठो सोर्वेस्पराचे मंदिर, सगळ्या परस उंच व्हडलें, देवाच्या दोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरात जमूया, देवाच्या दोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरात जमूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. I will spend my heaven doing good on earth. संवसारांत बरें करून हांव म्हजो सोर्ग हांगाच जियेतली, अशें बाळका जेजूचे सांत तेरेज म्हणटाले. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज पवित्र सोबा जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब समोरुमता. ताचो स्वर्ग प्रवेश म्हणल्यार आमकां एक खात्री, आमी एक दीस ताचे भाशेन संवसारांत बरें करून ताच्या सांगाताक सासणाक जिवंक. आयचे मिसा भेटेंत वांटो घेतना ह्या संवसारांत आमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जिवीत जेवून सर्गीचें सूख जोडूंक आमी नेटान पावलां मारूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आमच्या SCCच्या भुरग्यांनी आपल्यो बोर्ड एग्जामी सुरू केल्यात, तर तांकां ह्या दिसांनी सगल्या वायटांतली निवार, मोहनाची शांती फावो कर आनी परिक्षा बरे भाशेन करूंक फावो ती कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत तांचे पासत आनी तोरेकवार मोळार तांचे खातीर वावुरतल्या पासत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणे देवा आनी एकामेका लागीं मागुया. जेजू, बापान आपले व्हडे काकलुतीन तुज्या सांगाता आमकां पुनर्जीवन केली आनी स्वर्गार पोसयली. तर आमची चिंतनां संवसारी वस्तू थावन सारकींच मेकळीं कर आनी आमचीं काळजां सर्गीच्या ओतरेकांनी भर. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, जेजू, नवी मनशां जावन आमी तुजो उपकार घेतला, तर आमच्या खोट्या वडावण्याचेर जैत व्हरून सत उलोवंक, नीत पाडूंक, एकामेकाक मानान आनी मोगान लेखूंक आमकां कृपा दी. आनी असो तुजो उपकार आमचे सवें पद जोडून दी. क्रिस्ता काकलूतकर, क्रिस्ता काकलूतकर, मोकाळ सडवंडरा, पवित्र आत्म्याचे कृपेन दिसान दीस सोदीक निर्मळ जावन आमचें नवें जिवीत तुज्या एकवटांत बापा मुखार एक दिन वासनेचें बलिदान जावं दी. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. देवा ओ सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी, महिमा देवा ओ सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी, सर्वेस्पर देवा सर्गीच्या राया
सोदवेरा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या पासून आमी तुका वाकांता वाकांता महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सूर्याचे सोबिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुत्राक सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप हाताळ आमची गादूर तू पापाच्या उजव्या बोसार आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी त्या पवित्र सांगाती ते बापाचे मोने जेजू ख्रिस्ता close to Puri, close to His word, close to Purmeshwar, close to Puri, close to His word, close to Purmeshwar. महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी महिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा, तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा सरकार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनच्या सैमूच ताणें उबारून व्हेलें. ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बोरवांचो, कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या व्हडत्या गुटा पासत संतोशभरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशांत आनी भरवशांत आमकां सदां जियेशी कर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता रातभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आयची दोबाची परब दिसा देव आपल्या उतरांतल्यान आमचेशी उलोवंक येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोगाल थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे वेंचून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कश्टां मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं ताचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसाल्यांतले कोडसोरां जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक तीर रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें,
ही बासावणी कसली ती मोच्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. चुवावान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पोदवेन नेमलोले काळ आनी गोडयो जाणां जावंक तुमकां पडलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसल्यान सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेंत आनी संवसाराच्या शिमान पर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले. अवचीत दोवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस चिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब ह्या पुरी गितांतल्यान जातलो. संतोसाच्या उलासा मदे देव चोटा स्वर्गार. आनी एकदां म्हणया. संतोसाच्या उलासा मदे देव चोटा स्वर्गार. Somes porsanu talio petat, संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाकानी कोरात. कित्याक बोवाट्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बेंदूचे सगळे प्रितमेचो वाटतो आसा तो. जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदे देव चोटा स्वर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदे देव चोटा स्वर्गार. तुरतुरीच्या गोणगोणान सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मनाक वाजोत्रां गाजुयात. आमच्या रायाच्या मनाक वाजोत्रां गाजुयात वाजुयात. जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदे देव चोटा स्वर्गार. आखी प्रितमेच्या राजा तो सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मनाक वाजोत्रां वाचुया. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयता आसा. जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदे देव चोटा स्वर्गार. भाग्यवन पावलून एफेस्काराक बरयलोले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवून पाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उगडापे केल्ल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच बरवश्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. आनी कसली मितमेर नासलोली पदवी आम्हा भावार्थ्या सोवे
ताचे बोड दाखोड करता. हे सगळे तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यान्याक दोळ्याक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या पोरदानां, अधिकाऱ्यां, पदव्या आनी राज्या वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सोदते वयर ताका घाल्लो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवे ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांया तोडा घाल्ल्यो आनी ताका पवित्र सभेचे मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सोपूर्ण करतल्याची भरती. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. वचसात, सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करात. संवसार सोंपा पर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. इकरा शीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पडना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारान बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शीस करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदांकाल, होय, संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने. वाखाली तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू जिवन जावन 40 दीस आपल्या शिसांक तरेकवार भाशेन दिश्टी पडल्या उपरांत व्हडा दोबाज्यान स्वर्गांत चडून गेलो. आज आमी जेजूच्या सर्ग प्रवेशाची दोबाचीक परब समरमता. भावार्थाच्या स्वता मदलें एक स्वत तें. स्वत मानता म्हणटाना आमी हें स्वत उचात्ता. आनी आयज ल्हानसो नियाळ ह्या स्वताचेर आमी करतले. एक धाकटीच काणी हांवें आयकल्ली. एक आवय बोटीन बसोन आपले धुवेक मेळोवंक वेताली. लांबडीक वाडटी बोटींतल्यान ती वेताली. ताची धूव अमेरिकाक आसली आनी थंय तिका भेटोवंक ती वेताली. खुशाल आसली. धूव थंय आसल्यान आनी आपूण आपल्या गांवांत आसल्यान हुस्को जाल्लो तिका. मेळोवंक सोदताली आपले धुवेक आनी वाट सुरू केल्ली. आनी बोटीन वेता आसतना हेंच आवड तिचें. म्हजी धुवेक हांव भेटतली, धुवेक हांव वेंगयतली, खुशाल म्हजे फुडल्याची वीज सादतली. वाटेक वेता आसतना बोट वादळ मोडाक सांपडटा. जेन्ना वादळ मोडाक ही बोट सांपडटा सगल्यांची राखांत येता.
पूण ही वस्तुरी गितां गायनां करताली, देवाक वाखाणटाली, खुशाल आसली. आनी विचारलें तिका, आमी सगळे वादोरमडाक सांपडल्या, घडये आमीची बोट थंय ठिकाणाक डॅस्टिनेशनाक पावत वा ना खबर ना. आकांत आयला सगल्याचेर आनी तुजेर मातूय आकांत कसो दिश्टी पडना, टेन्शन दिश्टी पडना. खुशाल तूं आसाय, गितां गायताय तूं, गायनां करताय. तिणें म्हणलें, ओय हांव खुशाल आसा. खुशाल आसा कित्याक तें सांगता. वादोरमळाक ही बोट सांपडल्या, पूण दोनी आमचो देव एकलोच. ताका जाय जाल्यार आमी सालामती पावतले. पूण हांव खुशाल कित्याक, एके वाटेन जोत्तोर आमची बोट बरी भाशेन शेवटाक पावली जाल्यार, डॅस्टिनेशनाक पावली जाल्यार हांव म्हजे धुवेक भेटतली. ही म्हाका खुशालकाय दितली म्हजी भेट धुवेक जाता तेन्ना. समज कांय कारणाक लागून कितेंय जालें जाल्यार आनी हांव आनी आमी सगळीं मेलें जाल्यार हांव दुखी ना. कित्याक हांव म्हज्या घोवाशी वेतली. म्हजो घोव स्वर्गार आसा. म्हजी भेट दुसरे वाटेन घडलें जाल्यार म्हज्या घोवाशी जातली, पयले वाटेन घडलें जाल्यार म्हजे धुवेक भेटतली. पूण कितेंय जावं हांव म्हजे धुवेक जावं म्हज्या घोवाक हांव भेटतली. आनी हाका लागून हांव दुखी ना. खंय पावूं हांव खुशाल आसा आनी खुशाल ही वाट तांकता. मगर बाबा भयणीनो, आमी संवसारी जिवीत येता आसतना आमकां जायतीं डॅस्टिनेशन्स आसतात. हांगा थंय आमी वचूंक जाय, हांगा थंय पावूंक जाय आनी ते भाशेन ती वाट आमी धरता. संवसारलें जिवीत सोंपल्या उपरांतूय आमकां एक डॅस्टिनेशन आसा आनी तें म्हणल्यार आमकां आवडो की आमी सगळीं आमी स्वर्गार एक दीस पावूंक. आयची परब जेजूच्या सर्ग प्रवेशाची रबाची परब. बापातान तो आयिल्लो आनी आपलें काम सोंपयल्या उपरांत बापाशी तो पत्तो गेलो आनी आमचो आवडो वच आनी वच आवडो शार्ती पावूंचे जो म्हटलं हांव तुमच्या आदीं पयलो बेतां तुमकां सुवात तयार करचे खातीर. आनी दिसांनी ही खबर आमी नियाळीत आयले. अशी एक म्हणणी आसा, एवरी वन वॉन्ट्स टू गो टू हेवन बट नो वन वॉन्ट्स टू डाय. सगल्यांक स्वर्गार वचपाचो आवडो आसा, सगल्यांक स्वर्गार वचूंक जाय म्हाका लेगीत. बट नो वन वॉन्ट्स टू डाय. पूण कोणाक मरूंक नाका. अशें आमच्या कोंकणींतल्यान म्हणटात, जण एकल्यान मरूंक जाय आनी स्वर्ग पळोवंक जाय. खंय म्हाका बाबा भयणीनो, जायते फावट हांव जायत्या मनशांक भेट्टां आनी भेटलां. देखून जाणटी मनशां जेन्ना कोस पडटात, त्रास पडटा, सोंसचें पडटा, तांचो एक उद्गार भायर सोडटा, देव म्हजो उगडास कित्याक करिना, देवान म्हजेर कित्याक विसर घातला, देव म्हाका कित्याक आपयना. एके भाशेन आशेतात मरूंक. जायते फावट हीच मनशां चड दुयेंत जालीं म्हणटकूच खाटीचेर कश्टवतना लेगून तांचे आवडे आनी मनान चिंतनां वेगळीच आसतात. म्हजो पूत, म्हजी धूव, म्हजी सून, म्हजी घरचीं म्हाका दोतोरागेर कित्याक व्हरनात, म्हाका कित्याक बरो करिनात. तांकां आवडो आसा की आनीक इल्लें जियोंक. हें आमचें सगल्यांचें जिवीत. पूण तरी आसतना आमचें जिवीत सासणांक चोखपाचें ना. ताका लागून संवसारांत आमचें जिवीत जियेता आसतना ह्या सासणाच्या जिविताचेर नदर घालून आमी जियेता. जेजू थंय गेला, थंय आमी वचूंक आवडेता. आयची परब सर्ग प्रवेशाची जेजूची परब. जेजू स्वर्गांत चडलो. आमकां 4 शुभ वर्तमानां आसात. मातेवाचें आसा, मार्कूचें आसा, लुकासाचें आनी जुआंवाचें. खरें म्हणल्यार ओरिजिनल टॅक्स्ट पळयलो जाल्यार फकत लुकास जेजू व्हडा धोपाच्यान स्वर्गांत चडलो हाची खबर सांगतात. व्हडले जाणां सांगता ते भाशेन जरी मार्कूच्या शुभ वर्तमानांनी हें मेवता, ओरिजिनल टॅक्स्ट मार्क 16:8 हांगा काबार जाता म्हणटात. फुडले वर्सीस आसात ते निमण्याक तो स्वर्गांत चडलो म्हूण दाखयता, पूण ते एक्सायडीड म्हणटात. कितें जावं, हय ही ती व्हडली परब. जेजू व्हडा धोपाच्यान स्वर्गांत चडून गेलो. आयची वाचपां आमी आयकल्यान. आयचे पयलें वाचप धर्मदुताचो इतिहास आनी बाकीयोत लुकास थियोफिलाक आपल्या इश्टाक उगडास करून म्हणटा. पयल्या पुस्तकान हेंच तें शुभ वर्तमान पयलें ताचें बरयल्लें. हय शुभ वर्तमान. मागीर हें दुसरें किते भाशेन ह्या इतिहासांत हीच खबर करता. आदीं कितें घडलां तें आदीं आपल्यान बरयलां तो म्हणटा. हय आनी तो एक वस्त सांगता.
थंयच पयल्या वाचपान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी कुपान ताका लिपयलो. वयर ताका उबारून व्हेलो आनी कुपान ताका लिपयलो. हें आयच्या दुर्दताच्या इतिहासांत पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. आनी शेवटाक आमकां मेळटा तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले. अवचीत धवी आंगोस्तां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. ताणें म्हणलें, गालिलेच्या मनशानो, तुमी अशे स्वर्गाक दोळे लावनूच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच पत्तो येतलो. दुसरें आस्वासन की गेला तो जेजू पत्तो येतलो. हाचें शुभ वर्तमान खरीत भाशेन आमी मातेवाचें शुभ वर्तमान परगट केलां. लुकाचें शुभ वर्तमान आमी पळयत जाल्यार आमकां थंय अशेंच मेवता आनी अशें मेवता. आनी घडलें तें हें, तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना तांचेर सोंशिल्लो कडसरून चडत चडत तो स्वर्गार वचूंक लागलो. चडत चडत तो स्वर्गार वचूंक लागलो. जंयतान तो आयलोलो थंय पत्तो तो गेलो आनी बापाच्या उजव्याक तो बसला. आयचें शुभ वर्तमान मातेवाचें शुभ वर्तमान. आनी थंय आमी दोन वस्तूंचेर लक्ष घालुया. जेजू म्हणटा सगली पदवी स्वर्गांत तशी संवसारांत तशें म्हणटा स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सगली पदवी दिल्या. म्हणटकूच सगली पदवी बापान ताका दिल्ली आसा. आमी हाचेर नियाळ कोत्ता आसतना आमी मातशे ह्याच मातेवाच्या शुभ वर्तमानान चवथ्या हवेसरान भितर सरुया. चवथो हवेसर जंय आमी जेजू भौशीक जिवीत आपलें सुरू करतना ओरोण्यांत गेलो आनी ताळण्यो आयल्यो ताची खबर मेळटा. आनी ताळण्या मदीं तिसरी ताळणी आयली पळय ती आमकां थंय मेवता ती. हय, तिसरी ताळणी अशें आमकां मेवता. जेजूक सैतानान उंच दोंगरार ताका व्हेलो आनी संवसाराच्यो सगल्यो राजवडक्यो आनी ताचो दबाजो ताका दाखोवन म्हणलें, सरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगलें हांव तुका दितां, तुज्या हातीन करतलो. दुसऱ्या वर्सांनी देंवचार म्हणूंक सोदतालो ह्या संवसाराचेर म्हाका पदवी आसा. जेजू ह्या संवसारांत येवन खुर्सार मरून पातकाचेर मरणाचेर आनी सैतानाचेर ताणें जैत व्हेलें. आनी तो जेजू आयज म्हणटा स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सगली पदवी दिल्या. सैतानाक आनी पदवी ना. सैतानाक ताणें आपल्या पांयांत मुस्तिला आनी ही पदवी दिल्या. आनी ताका लागून हीच पदवी हीच बळ वापरून तो आपल्या शिसांक म्हणटा, वचात, हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात आनी बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवूय तांकां पवित्र स्नान दियात. एक मिसांव दिवन धाडटा, पाठयता. जो वावर जेजू ह्या संवसारांत येवन केलो, खुर्सार मोत्ताना म्हणलें संपादलें, बापान दिल्लें काम ताणें शार्ती पावयलें, बापाची पत्तो वेता. पूण सोडवणेचो वाव सोबोग ना, शिसाच्या हातान सोडटा, ह्या इकरादानाच्या हातान सोडटा आनी म्हणटा आतां तुमी वचात, तुमी म्हजे गवाय जायात. आख्ख्या संवसाराक वचून ही खबर तुमी परगटूंक जाय आनी पवित्रतेच्या नांवान पवित्र स्नान दिवन ही पवित्र सभा वाडत चडत वचूंक जाय. आनी एकूच तासान एक आस्वासन दिता आनी तो म्हणटा, सदांकाल हो संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. हें एकदम गरजेचें. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. पळय, आमी खरीत भाशेन मातेवाच्या शुभ वर्तमानान पत्ते गेले जाल्यार पयलोच हावेसर मातेवाचो वर्सीस 18 to 25 जेजूच्या जल्माची खबर आमकां मेवता. आनी थंय आमकां हेच उसारलेल्या वडींनी खरीत भाशेन मॅथ्यू 1:18 to 25 आमकां झुजे ताका सपनांत बोडवो दिश्टी पडटा जेन्ना तो सायबिणीक सोडूंक दिवंक सोदता. गुप्ती सोडून दिवंक येवचिता, कित्याक हे सगळे गूट ताका समजनात. आनी ताका कितें म्हणटा, झुजे दाविदाच्या पुता, तुजी पतीन कशी मारयेक तुजी पतीन कशी घेवंक भियोनाका. आनी आख्खी खबर कितें घडलां तें सांगता. आनी शेवटाक सांगता, उगडास आसता इसायास प्रवाद्यान बरयल्लें आसा. हय, इमानुएल, आमचे मदें देव, गॉड विथ अस. आनी ईद परब आमी नातालांक समरमता, देव आमचे मदें. ह्या संवसारांत जियेतना जेजू आमच्या सांगाता जियेलो आनी जियेता. आनी आयज जेजू म्हणटा, संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. नॉट ओन्ली टुडे, इन द फ्युचर. संवसार सोंपो पर्यंत टील द एंड ऑफ एज तुमच्या सांगाता आसतलो.
आमी जायते फावट म्हणटा आय डोंट नो वॉट फ्युचर होल्ड्स फॉर मी बट आय नो हू होल्ड्स द फ्युचर. फुडार म्हाका कितें फुडाराक रावता हांव नकळो, पूण फुडार कोणाच्या हातांत आसा हें हांव जाणा. हो म्हजो देव, देवाच्या हातांत ती आसा. आनी दोतोर देव म्हणटा संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. ह्याच जेजूक सांगाता घेवन आमच्या जिविताची आमी वाट चलोवंक जाय, फुडें वचूंक जाय. मनान धरून आमचें डेस्टिनेशन, फायनल डेस्टिनेशन. ह्या संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत सासणाक बापाशी जेजू सांगाता आमी थंय रावंक वचूंक जाय. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव जेजून आज्ञा दिलीशी सांग पाठयले वचात. हय, आयज तो जेजू तुमकां आनी म्हाका पाठयता आख्ख्या संवसाराक वचूंक. आनी जंय आमी आसां थंय आमी जेजूचे गवाय जावं. हय, आयच्या काळार हें सोंपें न्हय. कितले म्हूण कोस्ट. आमचो पाप साहेब आतांचो अशें म्हणटा, Jesus is looking for witnesses who says to him each day, Lord, you are my life. आमचो बाप साहेब म्हणटा जेजू रावता असले गोवाय की जे दिसा दिसपटे आपण म्हणटले दोनिया सोमिया तूं म्हजें जिवीत. जेजू तूं म्हजें जिवीत. दर एका दिसाक आनी जिवीत भर. तर हांवें हें म्हणून जेजू म्हजें जिवीत केलें आनी हें जिवीत हांव दुसऱ्यांक दिवंक लागलो. दुबावीत हांव गोवाय जातलो. आनी हेकाच लागून देवाचो आदार मागुया. मातयेवाचें शुभ वर्तमान 24 13 वड आमकां म्हणटा, शेवट पासून पर्यंत थीर रावत तोच सडवण जडटलो. शेवट पासून टील दी एंड. फेथफूल, विस्वाशी रावंक, थीर रावंक, गोट रावंक तो सडवण जडटलो. सोंपें न्हय आगोट. ताका लागून देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. हे संवसारांतलें आमचें जिवीत आमी जियेताना स्वर्गांत नदर थिरावून जियोवया. पगियन पावलो आमकां जायते बरो उडास करता. आमचो तंबू ह्या संवसारांत 4 दिसांचो. सासणाक तोकपाचें घर स्वर्गांत आसा. हें सासणाक तोकपाचें घर. जेजू स्वर्गांत गेलो आनी आमी एक दीस थंय वचूंक जाय, पावूंक जाय. नदर ह्या शेवटाचेर थिरावया. नेटान फुडेव्या. हेवन इज अ फायनल डेस्टिनेशन. ही बरी उतरां म्हाका मेवली. You will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. You will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. Winston Churchill, Prime Minister Adlo of United States of United Kingdom. काय बरं उतरां. होय, आमची वाट चलतना जेजू शिकोण घेवन जियेतना जेजू शिकोण परगोडटना आमकां जायत्यो आडकोडी मेवतल्यो, कोस मेवतले. तर आमी सुणी भोगतात, दुसरे बोब आडकोतात म्हणून तांकां जर आमी फातर घेवन तांचे फाटल्यान लागले जाल्यार आमी शेवटाक पावचे ना. भोगतात तांकां भोगून रावूं दी. आमची वाट जेजूक सांगाता घेवन आमी चलत रावया. वचया फुडें. जेजू आमच्या सांगाता आसा. पूण ही वाट सोंपी न्हय. कितल्यो म्हूण आडकोडी. आनी देव आगोडटी वाट आमकां चलोवंक लायता. ही उतरां म्हाका मेळ्ळी. आय आस्क गॉड वाय आर यू टेकिंग मी थ्रू ट्रबल वॉटर्स? ही रिप्लायड, बिकॉज युअर एनिमीज कांट स्विम. बिकॉज युअर एनिमीज कांट स्विम. हय, जायते फावटी आमकां आगोट वाटेंतल्यान वता, वादळ मोडांतल्यान वता. हय, कित्याक लागून? तुज्या दुस्मानाक पिवूंक येना म्हणटा थंय तुजो दुस्मान पावचो ना. दुस्मान आमचो पावचो ना जाल्यार आमी सुरक्षीत आसतले कित्याक? इफ गॉड इज वीथ अस, हू कॅन बी अगेन्स्ट अस? देव आमच्या सांगाता आसतलो. संवसार सोंपोपर्यंत आमच्या सांगाता आसतना आस्वासन दिल्लें आसा आनी तोच चीज आमच्या सांगाता आसा, आमच्या सांगाता चलता. जो थंय गेला थंय आमकां एक दीस तो पावूंक आमकां सांगाता आदार दिता. ताच्याच सांगाता वाट चलुया, सालामती पावुया. आमचो बाबात समेबाजार उचारून सगल्यांनी म्हणचें. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुस्तार
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर्पवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची तरी मागणी बापा मुखार घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या आपोण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हाताक घातलोले परजेक सर्गीचे वाटेर चलूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी कोविड-19 पॅन्डेमीक हाका लागून ह्या दिसांनी सोमेस्तांचे बरेपणा खातीर आपलीं पावलां मारतना वाटेक कोश्टवटल्यांची फावो ती जोटणाय वो निगा घेवंक देवाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. वादळ मोळ जावन वेस्ट बेंगॉल ओडिसा आनी हेर वाठारांनी जायतीं मनशां कोश्टवतात आनी थोडीं मरून गेल्यान. तशेंच पाकिस्तानाक एरोप्लेनाचो एक्सिडेंट जावन जायतोच लोक मेला. तर हे असले कठीण परिस्थितीन देवानूच तांची काकलूत करूंक आनी बरे मोनाच्या मनशांनी उदार काळजान तांकां पावूंक देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमचे क्रिस्ती आपणे वळखून घेवन सगळ्या सवे मोगान आनी एकवटान आमी जिवंक आनी अशें हे संवसारांतूच आसतना सासणाचे जिविताक आमी तयार जावंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. भोव मोगाळ बापा आमच्या काळजांतले आवडे तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमकां तूं पाव. कोविड-19 पॅन्डेमीका लागून संवसाराक अंतरून गेल्ल्या भावा भयणांक सासणाचें सूख फावो कर. पिडेंत कोश्टवतल्यांक आनी पिडेक आदार दितल्यांक जायते पास्टिगमा कसो आसून लोक भायर येतात तांकां तूं पाव. आमची मनां उंच वाडाय. तरेकवार वाटेर कोश्टवतल्यांक हांगा तुवें आसलेल्यांक क्वॉरंटायन जाल्ल्यांक तुजी आदार आनी घोटाय आनी कृपा दी. आमची भाव भयणां सुमार 19,000 वयर SSC एग्जामी करतात. ह्या दिसांनी तांकांय तूं राख सांबाळ. ह्या एग्जामीक लागून कितली उचांबडाय, कितलो गैरसमज, कितलें टेन्शन. साहेब आमच्या भुरग्यांक सांगाता राव, आवय बापाय सांगाता राव आनी खरीच भाशेन काळजा मनाची शांतताय तांकां दिवन कृपेन तांकां भर. हे एग्जामी बरे भाशेन जावंक आदार दी आनी सगळें वायट आसा तें तुज्या पांयां तोंडार वचून सगळें बरें तें सगल्यांक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेडणेच्या वेळार कित घेवया. C16.
Hosanna. Somestani pitoci, Bones fora Hosanna. Somestani pitoci, Dupaco so purpur. Domnului țota sorga, Isporiam cindana, Isvara tuce muka. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात मोहिमी आमच्या शुभेच्छा देवाक सर्वेस्व घेऊ. प्रितीवंता बापा, तुज्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश समारंभून हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. ह्या योजनांत तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सर्गीच्या मोहिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराक मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कड्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा स्वामी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें दोबाज्यान सरकार चडून गेलो. देवा आनी मनशां मदें मदेस्त, संवसाराचो मनसुबीदार आनी सर्गीच्या दोलबाराचो धनी, आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो रोम आनी मस्तक, जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे चल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dolbaranco सर्वेस्पर स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. स्वर्गी तुकाचो, स्वर्गी तुकाचो, सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचो. स्वर्गी तुकाचो येसू. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलीं पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक
कोराराचें हेरगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरावतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Babartaco good porgotuja. Sumia Jesu tuđe morona visokorna, tuđe puno život ponami podgota, tuđa imja nami otreka. बापा जिजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितमेचेर विस्तारले जेपो विसवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाचे माये सांगाती तिजो पती बाय घेवन झे बाय घेवन धर्मता बाय घेवन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पवित्र आत्म्याच्या बळानूच आमच्या देवाक आमी मोगान बापा म्हणलो मागता. आमकां दिल्लो पवित्र आत्मो गोठायेचो पवित्र आत्मो काळजीदारपणाचो बरे बुदीचो होच पवित्र आत्मा घेवन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळानूच जेजून दिल्ली आज्ञा आमी पाळटा बरे खबरेचे परगोटणार जाता आनी सासणाच्या जिविताक तयार जाता. आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर संवसाराची पडलेल्या भाव भयणांचेर SSC एग्जामीक कोत्तात आनी कोत्तले तांचेर आनी तांचे सांगाता वावुरतल्यांचेर सगल्यांचे सुभां आशिर्वाद घाल आनी सगल्यांक आमकां वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें सगळीं सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशनांत ऐकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
संवसार सोंपपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा हें आस्वासन दिल्लो आनी सदांच आमच्या सांगाता जियेतलो जेजू हो पडे आसा. ताका सांगाता घेवन आमचें जिवीत आमी जियेतना संवसारी वस्तूंनी आमी फावो तो तांचो उपयोग करून सासणाच्या जिविताक तयार जावंक तोच आमची घोटाय बळ जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती तर जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. तुमचे भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण म्हाका भलायकी मेळटली. कुमिन्याच्या वेळार कितें घेवया D43. Jezus सर्वनारा दोघे कशे साने तशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजूस सर्वनारा दोघे कशे साने तशे आमी तुका जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान मिसांत वांटो घेतात तांकां हे ओतमी कुमन्यावाच्या आक्ताचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटतां. तुजे सुरशिलो कोळसरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाड बापा, सर्गात चडलोल्या आनी आमकां स्वाद तयार करूंक गेल्ल्या तुज्या पुताची मोहिमा आमी आज समरमल्या आनी ह्या समयार उंड्या सराच्या रुपान त्याच मोहिमेमूत जेजूक घेतला. आमचे दोळे आनी काळीज सर्गीच्या सुखाचेर दवरूंक आनी त्या बरोबर तुवें जोण एकल्याक नेमलोलें काम संवसारान जतनायेन करूंक ह्या समारंभाचो फळ जावं दी. जेजू स्वर्गार वेचे आदीं आमकां दिल्ली आज्ञा पाळून सोडवणेची बरी खबर हेरा मनशांक परगटूंक आमकां बळ दी. आनी ताणें केल्ले भासावणे प्रमाणे अजापांच्यो खुणा आमच्या जिवितांत वाडय. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाचें गीत घेवया F20. संसार सोपोऱ्या तुमचे सांगाती आवासा. संसार सोपोऱ्या तुमचे सांगाती आवासा. बापान म्हाका धाडला
주옵소서 보부려 동체 상가비 아와서 성사서